सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआं परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभवर्तमान अवस्वर 20 ओळी 1 ते 11 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 20 and verses 1 to 11. रितो फोंड आयतारा पंत्यापारार उजवाडचे आदीं मगदलाची मोरी पोंडासरशी आयली. थंय समाधेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्लेली तिणें पळयली. तोळ ती सिमोन पेद्रू आनी जेजूक मोगासो जावन आसलेल्या शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो खाण व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हणून आमी नेना. तेदवा पेद्रू आनी तो आनीकलो शिस समाधे सशी भायर सरून गेले. ते दोगी धांवत गेले. पूण तो आनीकलो शिस पेद्रू प्रास बेगीन पावलो. ताणें बागोवन तीन पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसलीं. पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमोन पेद्रू येवन सीदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाची वस्त्रां देखलीं. पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायल्लो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगत नासतना वरविंगड दवरलेलो ताका दिसलो. तेदवा समाधे सशी पयलें पावलेलो तो आनीक शिसी भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवंत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना. उपरांत ते शिस आपल्या घरा पाटीं गेले. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. ताणें देखलें आनी सत मानलें. आमी देखोंक ना तरी आमी सत मानता. कितें म्हणून? जेजू खरोच जिवंत जाला म्हणून. 2 दिसां पयलें भाऊ जॉन आमचो जॉन म्हज्या सश्टी म्हणलो, फादर आयतारा हांव सकाळीं घरा वेता. सकाळीं घरा वेताय आयतारा न्ही, आज सोनवारा. कित्याक? म्हजी मामी सरल्या म्हणालो. जायत रे बाबा म्हणलें. सकाळीं आज विचारलें जॉना घरा गेला गे म्हणून. ना म्हणाली. कित्याक? तिका फाल्यां खंय मातयेक पावंक. आज आसलें कितें जालें न्ही, पयलें जेजूक उठोवंक आसा मागीर तिका न्हिदोवंक आसा. पयलें जेजूक उठोवंक आसा आनी पोंड खाली ना न्ही, तिका न्हिदोवंक आसा पोंडांत. खंय आसा भावार्थ भाव भयणीनो आमचो. खरोच जेजू जिवंत जाला जाल्यार खंय आसा तुजो म्हजो आमचो भावार्थ. जायतीं सोण गेल्यांत कितें तांणी सोडलां तें आमी धरून रावल्या. जायतीं सोण गेल्यांत कितें तीं सोण गेल्यांत तें आमी धरून रावल्या. आनी आमी सोण वेतल्या आनी आमी सोडिल्ले मुखली पिळगी धरून रावतली. जेजू ह्या संवसाराचें कितें आसा सक्कट सोडून गेलो. आनी जेजूक वळख काडले. जिवन जाल्यार जेजूक धरच्या बदलाक सतमानच्या बदलाक ताणें सोडून गेल्ले धरून रावल्यात. तो सोडून गेला. वयलो कुरी सोडून गेला की ना? ताजो पोंड सोडून गेला की ना? मनीसान वापरलेल्यो हर एक वस्तू तो सोडून गेला की ना? एक एक तो तुमकां आतां उडासा घेतलें भिये नाका. आनी तो कितें जाला? जेजूचें पुनर्जिवंतपण. जेजूचें आनी ह्या पुनर्जिवंतपणा विशयान केवळ तुमकां आयकूंक मेळटा. मात्र न्ही, तें तुमी आयकून सत मानूंक आनी त्या पुनर्जिवंतपणान तुमी जिवंक तुमकां हें भाग मेळटा. पुनरुरांत
पुनरुरांत जिवंत आनी पूण मेळटा तुमकां जिवंतपणाचे भाग जोडची वाट उक्ती जाता. केन्नाय पुनरूर म्हणटना ससार करनाकात. पुनरुरांत पुनर जिवीत आनी पूण तुका जोड दिता पुनर जीवन पोन लिदर हल्ली भोवशा तुमकां वो पुराय की कितें म्हणटा किल दिता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणी हें सत हांगा आमी मानून घेवन हांगा आसा आमी. उरलो लोक हांवें सांगल्या प्रमाणे येदोळसो राखोन आसा. संजेक मोद्यान रातीक आतां मोद्यान रातीक गेल्या कित्याक म्हळ्यार मोद्यान रातीर आतां कांय करूंक ना देखून सांज जाताना 5 वरार 7:30. पूण तुका आनी म्हाका आमकां 5 नाकात 7 नाका 7:30 नाकात. आमकां वरांय नाकात दिसूय नाकात आमकां खंयची वेळ घडी नाका. कित्याक जुवांच्या वांजेलांत वचोन 14:19 कितें म्हणटा देवाचे उतार. जॉन 14:19 कितें म्हणटा. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंसो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. तुमी म्हाका पळयतल्यात. खंयच्या जेजूक पळयतल्यात. सकाळी नश्टो करतना म्हाका थोड्यांनी सांगलें आतां जेजूक न्हीद येयला खंय पुलांक घाल्यांत खंय. मात्र न्ही आतां आनी एक हप्तो ताका परतो न्हिदो न्हू मरेची मास दवर न्हू एक हप्तो परतून मागणी चलतात खंय. अरे बाबा देवाचे उतार कितें सांगता. देखून आज क्रिस्तांव लोक कसो जाला भाव भयणीनो. जिवंतपण असो संतोष ताणें आनी कितें जोडूंक ना. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा संवसार म्हाका देखून संवसारांत आसल्यानी पळोवंक ना मात न्ही ताका वळखूंक ना. पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. आमी ताका पळयला. खंयच्या जेजूक आमी पळयला. जिवन जाल्यार जेजूक भावार्थान आमी पळयला मात्र ताका आमी स्विकार केला. देखून आज आमचो भावार्थ गट आसा तीर आसा. कोण आहा ती तुजो आमचो भावार्थ. हांगा आमचो भाव फ्रांसीस बसून आसा. हांव चित्त जेरुसाक पावलो. त्या दीस कितें की आमच्या भावा जॉनाक एक जिवंतपणाची इमाज जाय म्हणल्यार हांवूय हाडूंक गेलो. आनी हो भाव आनी ताच्या कुटुंबाची एकली भायल्या गांवांत आसले येयल्ली. तांच्या नव्या घराक तांकां व्हडलो कुरीस जाय आसलो खंय. आनी कुर्सारूम काळलो जेजू जाय आसलो खंय. आनी त्याच घडी हांव पावलो. कुरीस आनी कुर्सारूम काळयलो जेजू न्ही पुनर्जीवन जाल्लो जेजू जैतवन जाल्लो जेजू तुका आनी म्हाका त्या ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिवचो जेजू ताज्या उगडासाक पुनर्जीवनपणाची ती उडासकान त्या पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक तुमच्या मुखार दवरा म्हणल्या उपरांत तांणी तो कुरीस आनी कुर्सार आसली इमाज म्हळ्यार क्रुसिफिक्स काडून विंगड ते देगेक दवरली आनी व्हडलो एक पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची इमाज तांणी घेवन नव्या घरान दवरली. आनी आज म्हणटात खंय आज घरा भितर इकतना जावं प्रती इमाज पूण उडास हाडटा कोण आसो. कुर्सारूम काडलेल्या जेजू सोगी पोणांत न्हिदल्या जेजू सोगी कुरीस वयतल्या जेजू सोगी ह्या सर कश्टांचेर जैत वेल्ल्या. हांवें कालच्या शिकवणेन ती सांगलां जर तर ताका आमी आनीक कुर्सयता आनीक ताका आमी म्हळ्यार ताजो पाशांव परत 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 आमी करून दाखयता तर भाव भयणीनो देंवसार संतोश पावता. आमचो जेजू आनीक कश्ट जाता म्हणून. वैगी तुजो म्हजो आमचो जेजू आनीक कश्ट जाता गे. कश्ट जाल्लो वय मू कालच्या शिकवणेन गुंडाळ्यान सांगलां वय मू कश्ट जाल्लो वय आज कश्ट जाता गे. ताज्या कश्टां वरी आमचे कश्टाने ताज्या गह्या वरी आमचे घायताने आमचे ताज्या कुर्साच्या मोरना वरी आमचे अपराधाने कान उडयल्यात. आनी हे सत आमी मानून घेतना आमी कितले हाळू जाता पळय न्ही गे. आमचे कश्ट मात आमचे अपराध मात आमची पिडा शिडा आमचे सगळें वजें आमचें वजन आमची खंत आमची बेजार हे सगळें तांणी त्या कुर्सार किळावन आमकां सुटका दिल्या गी ना. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक
जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सोड. देखून तो जिवंत आसा भाव भयणीनो. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता, जो असो शुभ वर्तमान स्वर 20 आनी ओळी 51 आयका. वयर कितें बरयलां? रितो फोंड. कितें बरयलां? रितासो पोंडू न्ही आनी सीतासो जितासो पोंडी न्ही. रितो, रितो म्हळ्यार पोंड खाली. पोंड खाली आसा, त्या पोंडांत जेजू. पूण आमी परतून कित्याक तूं पोंड खाली आसा जाल्यार देखून तूं भोवशाय परत्यान परत्यान ताका किळयतात, परत्यान ताका कुरसायतात, पोंड खाली आसा देखून. म्हळ्यार सर्त कितें? तो त्या पोंडांत ना. आज कित्याक मनीस इतलो कितें जाला म्हळ्यार ना समजून असो जाला, पटवून पडला म्हणल्यार म्हाका कळीत जायना. जेजू पोंडांत ना हें सत मानून घेतले. आमी पोंडांत आसचे ना भियेनाकात. पोंडांत खाली कुसाडे मात्र आसतली, माती आसतली, धूळ मात आसतली. देखून रितो फोंड, खाली फोंड. आनी त्या पोंडा सरशी सकाळी सकाळी एकली धांवता. ऐका, आयतारा फांत्या फरार उसवाडचे आदी मागदेलाची मोरी फोंडा सरशी आयली. कित्याक गेल्ली ती सांगा पळया. मागदेलाची मोरी सकाळी सकाळी दीस उदेवच्या पयलींच पोंडा सरशी कित्याक वेता? जेजून त्याच मागदेलाच्या मोरयेक म्हणगी हे म्हज्या निकेपाच्या उगडा आसाक म्हण तिणें वयमू तेलान माखलें वयगी जेजूक. आनी ताजे पांय आपल्या केंसांनी. आनी आतां ही मागदेलाची मोरी जेजूच्या मोगाची. आनी जेजू तिका मोगासो. कित्याक व्हरतो मोग जेजून तिका दाखयल्लो. देखून ती वेता सकाळी सकाळी वेता जेजूची कूड तेलान माखूंक. तिका तिका जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा विशयांत ह्या जिवंत जाला म्हणल्या विशयांत कांयच कितेंच तिका खबर ना. ती वेता तशी सकाळी सकाळी वेता आनी चिंतून वेता, कंतीन वेता. कितें कंत काडून येता? थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. पळय, शिळा लोळोवंक कोणी ना थंय, पूण पावता पावतना त्या पोंडाक दवरली ती शिळा पाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. आतां पळय पळया न्ही, पयलीं कितें माटी आसलें, माट्याक एक कितें पात्राचें तेक दार आसलें वय मू. शिळा म्हळ्यार समजता न्ही तुमकां? पात्राचें तेक चक्रा बरी ताका दंपान आसलें. तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूक मोगासो शीस भितर वचना. थंयच दुबाव तिका. शिळा लोळयल्या म्हणटना, पोंडू म्हळ्यार उक्तो आसा म्हणटना तिका ती भितर वचना पळोवंक. पाटी धांवता कोणा सरशी? सिमांव पेद्रूक आनी जुवांक खबर दिवंक धांवता. आनी शिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोम्याक फोंडांतलो काण वेला. पळया न्ही उक्तें गेला म्हणटना. आतां तुमी आज रेत्रेक आयल्यात तशें जावचें ना, भियेनाकात. घरा येताना कोण दार उक्तें आसा, खाबाट उक्तें आसा न्ही आनी कितें उक्तें आसा. म्हाका थोड्या दिसां पयलें हांगा गुजरात तांणी म्हाका विडियो धाडलो, फोटोय धाडले. सुमार कांय 20-25 फोटो. दाराच्या हाज्या गेटीचें हें थालें खातरलो, मात न्ही दार फोडुल्लें आनी भितरसून भितरलीं दारां फोडुल्लीं आनी खाबाटां पडुल्लीं. खाबाटा भितर आसलो तो काल म्हणटात सेफ्टी लॉक, ताजें बी खाण उक्तें. सुमार फोटो धाडिल्ले आनी निमाणें एक वॉयस मेसेज धाडल्या. आयल्यात आमी नातल्या वेळा आयल्यात, पुराय फोडलां. दारी पडलां, गेटीचे बिगी पडलां, मान कालें आलमारी पडल्या आनी त्या आलमारी भितर आसलो तो सेफ्टी लॉकी पडला. आनी ती म्हणटा पूण कांय व्हरूंक ना, कांय पोंदाट्टी आसली गे पयशांची तशीच आसा खंय. खंय कुठली गंध दवरलें कितें रुपया आसलें गे तें तशेंच आसा खंय. विजमीत न्ही गे. पण हांगा तशें न्ही. हांगा शिळा लोळयल्या मात्र न्ही. आनी त्या वेळार तिका दुबाव जालो. कितें जालो? कितें म्हणाली ती? सोम्याक फोंडांतलो काण वेला. काण वेला. पयलो दुबाव तसो न्ही गे. आतां कोणेंय आमचें दार पडलां जाल्यार आनी कितें जाल्यार आमी वचून पळयता गे, येलांगी काडलांगी पळयता गे. पयलीं आमी वचून पुराय जालें काबार जालें म्हणून. ती पळोवंक वचना भाव भयणीनो. तक्षण कळटा तिका आतां शिळा लोळयल्या म्हणटा पोंड खाली आसा म्हणून. देखून ती म्हणटा कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर
दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयल्या कोणे तुका वेला सौम्या खंयसर तुका दवरला तुझे विने जियोंक नाका सोदून तुका हांव आयल्या म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया कोणे ती सोदून गेल्ली निके पिल्ल्या जेजूक ते समाधी जाल्ल्या जेजू कालच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें इसायाच्या बुकांत अवस्वर 53 ओल्ड नो ताका कसलो पोंड नश्ट सांगता ताका कितें केल्लें म्हण देवाचें उतार सांगता ऐका आनी ग्रेस्तांचो फोंड ताका फावो जाल्लो म्हणटा देवाचें उतार आयसाया 53:9 ताणें कांयच वायट करूंक ना आनी ताच्या तोंडांतले फटकिरे उतर केदींच भायर सरोंक ना फटकिरे उतार से ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरोंक ना तरी नसत्या मनशा सोवे ताका एक फोंड दिलो नसत्या मनशां सोवे ताका एक फोंड दिलो ग्रेस्त सोवे ताका एक समाधी दिली समाधी कोणाची आसली जेजूक कोणाच्या खंयच्या समाधींत पुरलो निकोदेमाच्या हय मू निकोदेम ग्रेस्त मनीस होय की न्ही ताच्या समाधीन ताका दवरलो जाल्यार ताका समाधी नाका भाव भयणीनो जेजू कोणाची समाधी नाका आनी तो समाधीनी ना समाधींत मात्र न्ही मागीर तुमकां कळटलें देखून हांव उडोवन सांगलें कोण गेल्यात ते सोडून गेले आमी धन घे म्हणून रावले हांव आमी सोडून वयतले आमी सोडिल्ले पळय उरली मुखली पिळगी धन रावतली म्हणून ताका दिल्लो तो फोंड सयत तो सोडून गेला त्या फोंडाक सयत तो चिटकोन रावूंक ना त्या फोंडाचें ताचें नांव सयत ना पूण आतां थोडे हांगा येतात इस्रायलाक येतात आनी वचून बाबा जिवन तुजें वळखूंक ताका नाका फोंडार पडटात आनी खंय ताका दवरलो म्हूण थंय वचून आट पडटात आनी काल ताणें हांव वापरलेलो तुवाल आसा म्हूण तें धरून मोगतात हांवें काल सांगलें न्ही एक व्हिडियो म्हजे कडेन आसा पोरस धाडला एकलो बसला जेजू बरीत वयर कांय उस्तूर ना काल एक पेंगटाक तुवाल बांदूल आसा आंगार मात तांबडो पेंट काडलो आसा हेणे तेणे मार जावन रगत आयिल्लें न्ही मार जावन उडोवन सांगलें भावान खंय एक ल्हान मार जावन रगत भायर आयिल्लें न्ही परत तांबडो पेंट आनी माथ्यार एक आर्टिफिशियल कुरो आनी बसला येवन रडतात तमाशे नाटक आनी काल हांगा भोवशा कोण आयिल्लो भोवशा हांगा कालच्या रितेरेक सांजेर घरा गेल्लो भोवशा थंय गेल्लो भोवशा कळटा म्हाका वयल्या वयर पट करून एक सुमार 40-50 फोटो आयल्यो म्हाका एकच फावटी तक्षण हांवें ब्लॉक केलो तो तेजी गरजे गेल्लो व्हडलो कुर्सा कारून धरचें पोटलून धरचें तें बास्केट आनी कितें आनी बाबा कितले फोटो ताणें म्हाका फॉरवर्ड केले 1 या 2 मात हांवें पळयले मागीर कळ्ळें म्हाका नाटक केल्लेंच करता मरे एका वर्सा आमी देवाचें उतर इतलें सोंपें आसा तें स्पश्ट आसा तो थंय ना तो कुर्सार ना तो पोंडांत ना ह्या मनशान ह्या संवसारांत तो ना आनी कालच्या दिसा बऱ्यांतले बरी शिकून दिल्या भाव विक्रमान तो खंय आसा म्हणून मैमेवंत जावन बापाच्या उजव्याक आसा बापाच्या गोपांत आसा ताका उंच उबारला ताका वयर उबान व्हेला पुनी पळय आनी मनशां सायबाची धांवता आनी पेद्रूक आनी हाका जुवांक आपोवन हाडटा आनी दोगी धांवून येतात तेदवा पेद्रू आनी तो आनी एकलो शीस समाधी सरशी भायर सन गेले ते दोगी धांवत गेले पूण तो आनी एकलो शीस पेद्रू प्रास बेगीन पावलो कित्याक बेगीन पावलो तो इल्लो तरणाटो कोण जो इल्लो तरणाटो पेद्रू इल्लो कित्याक पेद्रू मातारो पेद्रूक बायल आशिल्ली उतना तुमकां सासूमाय आशिल्ली की ना आतां सासूमाय आशिल्ल्या सासूमायची धूव आशिल्ली की ना ती कोण पेद्रूची वय मग जुवांक नातिल्ली कोणी तो तरणाटो तो अवंकार आशिल्लो देखून मोगासो शीस धांवलो मुखार पावलो पूण भिवकुरो धांवला उर्बेन उमेदीन धांवला तुज्या आनी पळय की हांव धांवता म्हणून हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही 2 जाण रानाक गेले खंय लांकूड कातरूंक कातता मागीर पुरासन जाली तांकां पुरासन जाली म्हण एका रुखा पोंदा ते
इल्ले रेस्ट करूंक गो म्हळ्यार इल्लो विशय घेवंक बसतना पांयाचे घाल्ले शूज काडटना थंय ते एक वाघ आयलो खंय वाघ येताना एकल्यान वेगळी शूज घाले शूज बांदतना आनी एकलो म्हणटा खंय हळे तूं शूज बांदताय वाघ आवरनी तूं वेगळी धांवूंक शकताय गी म्हणटाना वाघ आवरनी फास्ट हांव धांवना पूण तुजे वरनी फास्ट हांव धांवूंक कशी व्हरता म्हणालो खंय कित्याक वाघ आवरनी फास्ट म्हाका धांवूंक नाका पूण तुजे वरनी फास्ट कित्याक वा कोणाक धरता अंगाई पळय वो जुवांव धांवला उर्बेन तुजे वरनी हांव पयलें पावता पूण भिवकुरो पोंडाच्या भायरच रावला तीळ पळयता खंय ताणें बागवून तीळ पळयतना तुमी थोडे मरणाच्या घरा येतात न्ही वचना ते आसतात पळय लागीं वचूं नाका मरणाची ती कूड आसल्या कडेन वचूं नाका भायर तावनूत भिरांत हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां मॉर्चरीन एकलो काम करतलो आसलो ताजे कडेन आनी एकलो वचून विचारता तुका हांगा मेल्ल्या मनशा सांगात रावंक भिरांत ना सायबा हांगा पोर हांगा दवरला मॉर्चरीन इतल्या जाणांक आनी तूं हांगा मॉर्चरीन काम करता भिरांत ना तुका म्हाका मेल्ल्याचें भेना म्हाका भे जीव आशिल्ल्यांचें म्हणालो तो वय की न्ही भे कोणाचें मेल्ले तुका कितें करतात आलतात कितें पूण हाकाय भिरांत जेजूचो मोगाचो शीस वडोली ताणें उल्लेख केलो जेजूच्या अर्धार ताणें तकली दवरली म्हणून वय मू वय की न्ही जाल्यार री पोंडा सरशी येतना हांवें खाली भावान सांगलें सोबित्त चेडूं साहित्य चेड ताज्या ताका आकर्शीत जाल्लें हर एकल्या चेड्याक ताजे कडेन काजार जावंक काय आसलें पूण कोणाक कितें भाग मेळूंक ना निमाणें ती सोबित्त आकर्शीत चली कितें जाली मेल्ल्या उपरांत बापायन म्हळें आतां कोणी जाल्यार येवन काजार जाया तिजे कडेन म्हणटात कोण येवना खंय मोड्या कडेन कोण काजार जाता न्ही बरी एक शिकून दिली कालच्या दिसा कोण आयले आयकले मग तुमी तरी सोबाय आत्म्याची की सोबाय कुडीची पूण हांगा वो पळया न्ही गी जुवांव सयत कुडीक भियेला जेजूच आसो न्ही जेजूक वळखो न्ही जेजून पयलेंच तांकां सांगून दिल्ल्या उपरांत ती समाधी अशी वेतान तिळण पळयता पूण पेद्रू कितें करता पेद्रू ताच्या फाटल्यान सिमोन पेद्रू येवन सीदा समाधी भितर सीदा गेलो धैर्यादीक पेद्रू धैर्यादीक देखून तो ताणें जेजूक गेसेमनी म्हळ्यार ताका धरतना तलवार कोणी काडिल्ली कोणी काडिल्ली माते वस वंजेला वस 20 सो वोळ 50 1 आनी 50 2 ऐका मॅथ्यू 26 वर्स 51-52 ते दळा जेजू सोबे आसलेल्या भितर एकल्यान आपली तलवार भायर काण श्रेष्ठ याजकाच्या एक नौकराक मारले आनी ताचो कान कापुल्लो तवळ जेजून ताका सांगलें तुजी तलवार पोत्यान घाल ही तलवार काडिल्ली कोणी कान कापुल्लो कोणी धैर्यादीक देखून तो ताका मुखेली गेल्लो जेजून धैर्यादीक तूं सीदा वेता आनी सीदा भितर वेता समाधी भितर वचून कितें पळयता थंयसर थंय ताणें धर्नीर आसलेली सणाची वस्त्रां देखली धर्नीर कितें आसली ती सणाची वस्त्रां कोणाची उडास करा सणाच्या वस्त्रांनी जेजूक गुट लायलो वय मू ताका सणाच्या वस्त्रांनी गुटलो त्या समाधीन दवरलो वय मू वस्त्रां मात्र न्ही आनी पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रा सांगता नासतना मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो आसलो की मुंडास पेटा थंय थंय देगेक आसलो बोश कोण गेल्ली काण दवरूंक आतां तुज्या तकल्यार आसलो मुंडास तूं कामाक न्हू आतां बांदलाय तुवें तकलेक तें काम करून फाटी येताना तूं काडटाय की आनी कोणी काडटात तुजी बायल येवन काडटा कोण सोडयता मुंडास कोण सोडयता पेंगटा बांदलो तुवालो पळय न्ही भाव भयणीनो म्हळ्यार ल्हान संगती पूण आमकां कळायची जेजून तूं काणतो थंय दवरला विंगड दवरला ताका गुट लायली वस्त्रांय ताणें कितें केलां काण देगेक दवरल्यांत व्हरून गेलो गी जेजू ताजी मुस्तायकी ताका गुट लायली वस्त्रां व्हरून गेलो गी ताज्या माथ्याक रेवडायलेलो तुवालो व्हरून गेलो गी देखून हांवें म्हळें चोण गेला
आणि आज तोच तू आलो माथ्या बांधलेलो तू आलो म्हणून ह्या वेरुणिकान दिल्लो तू आलो म्हणून ह्या ताका गुट लायलेली ती लुकता म्हणून आनी की दवरल्यांत आनी थंय वचून सकड सर पडतात पडतात उम्मे दितात अर्थ आसा रेलीक रेलीक म्हणून रेलिकांत जेजू आसा रितो फोंड म्हणून जेजूक धरलो तो फोंड म्हणून आज हजारांसो न्ही लाखां लाखांसो लोक थंय यात्रेक जावन येता अर्थ आसा लाखां लाखांनी करसून ते फोंडाक पळोवंक येतात ती वस्त्रां पळोवंक येतात ते तुवाले पळोवंक येतात ते रेलिको पळोवंक येतात पूण सर्गा सोडून गेल्ल्या जिवंत जाल्ल्या मैमेवंत जाल्ल्या जेजूक वळखोंक नाका ते जिवीत जोडूंक नाका ते मागीर आमी वाचया आयच्या दुसऱ्या वाचपांत कोलोसेकारांक बरोवन अवस्व 3 ओळी 1 कितें म्हणटा कोलोसेकारांक बरोवन अवस्व 3 आनी ओळी 1 जेजू कितें पावलो कितें म्हणटा ऐका क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा हे क्रिस्ता समी जिवंत जावना ते देखून युत्त वस्तू पळोवंक येतात फोंड पळोवंक येतात तुवाले पळोवंक येतात रुमाल पळोवंक येतात रेलिको पळोवंक येतात आज कितलो खेळ खेळटा पळय सैतान जेजूक वळखोवच्या रितीन सगळीं स्वता मिस्टर गुड्डू आमकां उगड्याप जाल्यात जाल्यार सैतान आनी की खेळ खेळून आसा यात्रेक जागे म्हणून यात्रेक पयण म्हणून आनी कितें म्हणटात रेलिको आनी कितें म्हणून आता जेजू सो आमी एक करच्या बदला त्या जेजूच्या जिवंतपणा सो आमी बरोवचो मात्र न्ही तो संतोश आपणाच्या बदला हांगा कितें वाचलें तुवें जिवंत क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर मेल्ल्या उपरांत आतां जीव आसतना आमी जिवंत जायची जेजू जिवंत जेजू सोवें तेन्ना मात आमी जियेता हांव देखून पुनर्जिवंतपण पुनरांत आसा जिवीत आनी पूण म्हळ्यार तें जीव आसतना आमी जिवीत जोडीचे जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपण जिवन जाल्ल्या जेजूक हांव वळखला मात न्ही ताका हांव सत मानता आनी ताका धन रावला देखून आज हांवें जिवीत जोडला न्ही खंयच्या वस्तू वरवीं ताणें वापरलेल्या खंयच्या वस्तू वरवीं म्हाका जिवीत आसा गे सांगा आतां ती वस्तू आपडल्या तक्षण म्हाका शांती मेळटा गे समाधान मेळटा गे हांव पवित्र जाता गे सांगा कशें पवित्र जाता आमी ताज्या उतरां वरवीं वय जिवीत कशें आपणायता आमी उतात जें सौम्या दिवो म्हज्या मेटा प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्ट्या तर त्यो वस्तू आमी आपडल्या तक्षण आमकां उजवाड मेळ्ळो गी पूण देवाच्या उतरां मुखांत आतां थंय वचून त्या पोंडार बसून पडल्यार आमकां जिवीत मेळटा गे पूण देवाच्या उतरां वरवीं कितलो लाख लाख वर्सां तुमी गेल्ल्यात यात्रेक पयण म्हणून आनी थोडे वचूंक तयार जाल्यात आज बिजनस जाला 6 जाणांक बिजनस जाला होली लँड टूर बसयल्लो गांव खंयचो बसयल्लो गांव खंयचो तेलुगांत एकांतर ना सొంత దేశము ఇది కాదు ఇక్కడనేనొక పరదేశిని పరలోకమున गम्यमध्ये थंयसर जिवचे भाग तुझे आनी म्हजें నేను నివాసించే భవనमध्ये समजताय तुमकां నా సొంత దేశము ఇది కాదు ఇక్కడ నేనొక పరదేశిని పరలోకమున గమ్యमध्ये నేను నివసించు భవనमध्ये म्हळ्यार अर्थ तुजो म्हजो आमचो संत गांव वो नाही तुजो आनी म्हजो आमचो संत गांव खंय आज लोक हांगा वचूंक थंय वचूंक आतां लोक तयार जाला चंद्र लोकाक वचूंक खंय वचूंक पूण हांव आनी तूं आमी तयार जाल्या खंय वचूंक पारा लोकाक लोक ग्रेस्त लोक पयशे आसलो लोक वचूंक तयार जाला खंय चंद्र लोकाक पूण हांव आनी तूं आमी तयार जाता वचूंक पारा लोकाक आज पळय न्ही बां भयणीनो
आनी आमकां हें सत कळोंक ना जाल्यार आमी कश्टातल्या. ह्या संवसारी मनशा बरी आमी जियेतल्या. ताका जिवीत आसा गे, जीव आसा, जिवीत आसा, पूण आमकां जिवीत आसा गे ना. कोणें जिवीत दिलां? देखूनच ताणें पळयलो तो तुवालो पळयलो, सणाचें वस्त्रां पळयलें आनी तेदवा समाधी सरशी पहिले पावलेलो तो आनी एकलो शिसी भितर सरलो. तोय भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सत मानलें. कालें देखलें, ताणें देखलें, कालें देखलें, पोंड खाली जाल्लो देखलो, सणाची वस्त्रां थंय विंगड दवरलेलीं देखलीं, आनी ताणें सत मानलें त्या लुकटांक न्हय, सत मानलें त्या तकलेक रेवडायलेल्या त्या तुवाल्याक न्हय. ताणें सत मानलें कोणाक? ते घेवन दवरले गे, जुजच्या बुडासा तुवाल्यान परत घेवन दवरले न्ही गे, मुंडास घेवन दवरलो न्ही गे, जुजच्या पळय हाका दोगल्याक सोडती गेल्ल्या बरी, दोगांय शिसान एक एक वांटो व्हेलो गे. ते धांवांदावी कितें करतात? मरी मगदलेनी तो रितो फोंड पळयलीत कितें करता? वचून पेद्रूक आनी जुवांक सांगतात, आनी एक कोणाक सांगतात मागीर वचून हेर शिसांक सांगतात. कितें जालां आमी सांगतात? पोंड खाली आसा आमी सांगतात गे, कोणें खडला कोण ना म्हणलें उलोवनें गे, पोंड रितो आसा म्हणल्यार अर्थ जेजू जिवंत जाला, जिवंत जाल्ल्याची ती जेजूची ती बरी खबर. देखून आज भाव भयण तो जिवंत जाला, देखून तुका आनी म्हाका आमकां जिवंत तो उठयतलो. देवाचें उतार सांगता, जर तर तुजें म्हणजे आमचें गमन त्या सर्गींच्या वस्तूंचेर आसा तर. देखून आमी कितें वाचलें आतां? वाच कोलोसकारां बरयल्या पत्रांत वचवर. क्रिस्त सांगता, जर तुम्ही जिवंत जाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. सर्गींच्या वस्तूंचेर तुजें गमन दवरा. पूण आज लोक संवसारांत जियेत आसतना आमचें गमनच देखून सांगलें ते सोडून गेले. आतां आमी ते सोडून गेले, आमी दन रावल्या. वस्तू जावं दी, जागो जावं दी, घर जावं दी, गिरेस्कार जावं दी, दुडू जावं दी, बंगार जावं दी, तांची पदवी जावं दी, तांचो अधिकार जावं दी, आनी कितें कितें ह्या संवसारा संबंद जालें सकट ते सोडून गेल्यात. हाच्या पयल्यान तुमकां सांगिल्लें न्ही, अलेक्झांडर राय वय मू ताच्या 30 वर्सांच्या प्रायार तरणाट्या प्रायार तो अंतरलो. पूण ताच्या पयलीं ताणें सगळ्या संवसारार जैत जोडिल्लें वय मू. 6 राष्ट्रां तो जिखलो वय की न्ही. पूण तो पिड्यांत वळवळतना सबार जण धाकटे आयले ताका बरें करूंक, कोण्या बरी ताका बरें करूंक जावंक ना. राय जावन ताणें रावळारां बांदिल्लीं, जायतें कितें भंगार रुपें मोतयां ताणें आरोन दवरलीं, पुंजोवन दवरलीं वय मू. पूण निमाणें तो कितें म्हणटा? ताजें मोडें कोणें वोवयचें म्हणटा? ह्या धाकट्यारा वरी म्हाका जीव दवरूंक जावना, देखून म्हजें मोडें ह्या धाकट्यारांनींत वोवयचें म्हणटा. मात्र न्ही, म्हाका त्या निकेपाच्या सुवाते व्हरतना हांवें जमो केल्लें भंगार रुपें मोतयां सक्कड रस्त्यार उडोवन शिंपडयचें म्हणटा. मात्र न्ही, दोनी हात म्हजे पेटेंत उक्ते दवरून म्हाका पुरीचें म्हणटा. ताच्या सेनाधिपतीन सांगलें, कित्याक दोनिया, कित्याक राया? ह्या धाकट्यारा वरवीं म्हाका बरें करूंक जावना न्ही, जीव दवरूंक जावना. मात्र न्ही, ही सगळें आरयल्लें पुंजयल्लें सक्कड म्हज्या खंयच्याय फायद्याक पडना. मात्र न्ही, येताना हांवें कांय घेवन येवंक ना, वेताना हांव कांय व्हरून वचना म्हणून लोकांक कळचे खातीर म्हणालो. पूण आज तुजें आनी म्हजें आमचें नदर ताजेर आसा जाल्यार कोणाचेर? जिवन जाल्यार जेजूचेर. तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो फातींनी आसा जाल्यार आमी खंय वेता? खंयसर तो आसा तेंच सांगलां न्ही जेजून. जुवांच्या वांजेलांत वचो 14 आनी 2. खंयसर तो आसा थंयसर वचोंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट जाता. आज तुजी आनी म्हजी आमची नदर पयशांचेर, दुडवाचेर, जाग्याचेर, घरांचेर, आमच्या खारांचेर न्ही. हांवें सांगलां कितेंच ना, कितेंच ना, आमचें मोडलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना, कितेंच ना, कितेंच ना, आमचें मोडलें कितेंच ना, हाडूंक ना काय हाडूंक ना, जल्मातना हाडूंक ना. मुजें मोडलें घरदार, मुजें रुपें भंगार, म्हजो व्हडलो श्रंगार कोणूच देखचो ना. मुजें मोडलें घरदार, मुजें रुपें भंगार, म्हजो व्हडलो श्रंगार कोणूच देखचो ना. कितेंच ना, कितेंच ना, आमचें मोडलें कितेंच ना,
हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना कितेंच ना आमचे म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना म्हजी मोटर गाडी म्हजी गटमुट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना म्हजी मोटर गाडी म्हजी गटमुट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्मातना. देखून तो जेजू ह्या संवसाराचें कितें आसलें सकयल सोडून गेलो आनी ताणें उलो दिलो तुमचें गमन सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरा. देखून माथ्याच्या वांजेलांत आमकां पयलेच जेजून सत्राय दिल्या पुंजय नाकात हांगा पुंजय नाकात आनी पुंजयतले हांकां भिरांकूळ गडी आसतली मरणाची. कोण पुंजोवन दवरतात पळय तांकां भिरांकूळ गडी आसतली कित्याक म्हळ्यार तांच्या वस्तूंक तांच्या गिरेस्कायक तांच्या दुडवाक तांच्या आस्तेक तांच्या घरांक तांच्या कितें पळय आसा पळय ताका ते दन रावतले आनी भारी कश्ट जातले तांकां हो संवसार सांडूंक. देखून तो मॅथ्यू चॅप्टर 6:19 कितें म्हणटा मॅथ्यू 6:19 संवसारांत तुमकां दिरवी पुंजय नाकात हांगा कलम म्हणटा आनी कीड खाता आनी सोर कान्ना नागयतात पूण दिरवी पुंजया सरगार सर्गाक वेची दिरवी पुंजया आनी सर्गाक वचचें जाल्यार कितें पुंजयचें हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां न्ही गे. आतां आमच्या भारतांतून अमेरिका वचचें जाल्यार करन्सी चेंज करची वय मू वय की न्ही रुपये आसले कितें करचें आमी डॉलरांत कुवेट वचचें जाल्यार केडी जावन वचचें वय मू केडी जावन वचचें गे कुवेट डिनार घेवन वचचें आनी हांगा दोहा कातार वचचें जाल्यार रियल जावन वचचें न्ही आर्टिफिशियल जावन वय मू सर्गाक वचचें जाल्यार पयशे व्हरता ते तुका डॉलर्स व्हरता ते पूण सर्गाक व्हरची करन्सी आसा पूण तेंचो जिवांतपण जीव आसतना पूण जोडल्यार तुका लाभता जिवांतपण. केदळ आमी पूण जोडीचे मेल्ल्या उपरांत पूण जोडूंक कोणाक अवकाश ना. देखून तो ग्रेस मनीस म्हणटालो अब्रामा पूण जोडले ताणें मेल्ल्या उपरांत बोब मारली लाजाराक धाड म्हणून पूण जोडले. पूण जीव आसतना जर ताणें लाजरा भशेन सगळ्यांक आसलें ताज्यात मेजार ताज्या सांगात बसोवन लाजाराक जेवलो जाल्यार दोगी खंय वेते आहले त्या लाजाराक खंय बसयलें ताणें सुन्या भाशेन आपल्या पांयां ताळा बसयले वय मू. पूण जीव आसतना त्याच लाजाराक आपलो भाव म्हूण चिंतून मेजार बसयलें जाल्यार खंय गेला लाजार थंय गेला थंय वय येतो की ना. पूण जोडचें म्हळ्यार तशें भावा भयणीन. देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटा तो जेजू विशयांत मागीर आमकां पयल्या वचपांत कितें बरयलां बरेंकन आयकूंक मेळटलें तो सगळ्यांक बरें करून गेलो म्हणून. त्या पुनर जिवंतपणांत हांवें आनी तुवें आमी भागीदार जायचे जाल्यार संवसारांत आसतना आमी बरें करीत जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या खोशेसो. जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्या केलो आपल्या खोशेसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. देखून आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदळ पर्यंत तांकां समजली ना. सगळें उतार संपूर्ण जालां भाव म्हयनो. पवित्र पुस्तकांत कितें सांगलें सकड तें जेजू तें कितें जालां संपूर्ण जालां. पवित्र पुस्तकाची सांगणी पूर्ण जावंक आसली. जाली गी ना जाल्या गी ना. तें सोमा आनी कितें जावंक आसा आनी येवंक आसा आनी ताज्या पयलीं तुवें तयार जावंक आसा. तूं तयार आसा गे म्हणलें सवाल.
आणि की जाऊ का साताने परत देखून आम्ही म्हणटा जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्या येतलो जेजू नव्याने हां ते आनी जावं कसा पण ताज्या पयलीं तुका आनी म्हाका केल्लो अवकाश दिला कित्याक हां तयार जावंक तूं तयार आसाय की म्हणल्याक हां मुखार एका उपरांत ते शीस आपल्या घरा पाठी गेले. हे पुढे सत मानून घेतल्या उपरांत भाव बहिण समाधी नाका परतून ते गेले समाधी सरशी वर्सान वर्स परतून जेजूक दवरल्या समाधी सरशीन ते गेले. ह्या ताचो उल्लेख म्हणी केलो तांणी आमकां सिमिस्त्र्यो काल्याक पुरूंक तुजी कूड खंय धांवन आयल्या खंय माती आसा थंय तुका पुरी येत कित्याक उत्पत्ती ग्रंथा वचो 3 वळ 1 सांगता मातये धांवन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो मातये धांवन आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तो खालीस पाटी वेतलो खाली सतानी आयिल्लो तो खालीस पाटी. आता ऐका जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 19 धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तू पाटी वससर ह्यो सिमिस्त्र्यो खंय धांवन आयिल्ल्यो म्हाका व्हडलें सवाल पळयत पुस्तकांत नात सिमिस्त्र्यो. एक व्हडली कर साहेब हांगा येवंक 100 जाणांक सिमिस्त्र जाय म्हणटात तूं एक व्हडली कर न्ही मागीर तुवें केल्या जाल्यार ओल्ड मॅन डॉनल्ड म्हणटा आमी केल्यात एक 5 एकरांची एक सिमिस्त्र करून दवर तर कोणाक भिरांत ना न्ही. जेजूक सिमिस्त्रन पुरलो गे अब्रामाक सिमिस्त्रन पुरलो इजाकाक या जाकोबाक या मैजेक ह्यो खंय धांवन आयले म्हाका नेना खाली सिमिस्त्र जेजू सरशी येवंक जायते सिमिस्त्र आड रावल्या ती उतरोनूच मागीर जेजू सरशी वसाचें म्हणून हांगा फोंडाची गरज ना. आनी ते शिस जेजू सरशी जेजूक वळखून तो जिवन जाला म्हूण कळिल्ल्या उपरांत ताच्या फोंडा सरची पाटी तुमी परत परत वेतात ते धूळ जावन तांकां ह्या जाग्यार आनी कोणाक पुरलां तुमकां कळीत ना. आनी आमी म्हणटा म्हज्या बाबाक हांगाच पुरलो देखून थंय उबे रावचे तुज्या बाबाक पुरल्या उपरांत कितल्या जाणांक पुरलां थंय जाणात गे तुमी आनी पुरले सक्कड माती जावन आमी आजचो उल्लेख केलो ती पोरां अंतरलेली ती भयण जिवन जेजू सेवेन जिवंतपणांत आसा आनी जेजूक आज राती जिवन जावंक राखतात आनी परवां तिका पुरतात. म्हाका समजना भाव भयण तुमकां समजलें इल्लें समजय हा म्हाका तितलेंच. येशीस पाटींग गेले म्हणटा देवाचे उतार खंय समाधी अशी पाटी वचोनात समाधीक पाटी वचोनात आयिल्ले पाटींग गेले शीस आपल्या घरा पाठी गेले आणि संदेश व्हरून गेले. कसलो संदेश कितें संदेश येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय हो येशू की जय. परम पिता का करो गुणगान प्रभु यीशु मसीह का शुभ गान. परम पिता का करो गुणगान प्रभु यीशु मसीह का करो शुभ गान. पावन आत्मा दे दो वरदान पावन आत्मा दे दो वरदान अनुदिन करे हम प्रभु अनुदिन करे हम प्रभु जय गान. यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की जय हो यीशु की. आज जिवंत जेजूक आमी परगट करीसय आनी त्या जिवंतपणांत जेजूक वळख काडल्यांक सत मानतल्यांक त्या जिवंतपणांत आमकांय वांटो आसा भाग
ससनाच्या ससनाक सदांकाळ जिवचें तें भाग आमी जोडला म्हणून हो संदेश नाजाल्यार मनशाक आज मेल्ल्या उपरांत खंय वता हांव कितें जाता म्हणलें सवाल दवर आज जायते जाण संवसारी मनीस जावन जियेतात पूण कोणाक जिवंतपण असो भरोसो आसात नेंगी सांपावला बरी सकड देवाच्या खुशा प्रमाणे म्हजें झुजां झुजलां म्हजें धांवां धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां म्हजे खातीर वाच ती वळू तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रां वचवर 4 आनी वळू 6 हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवच्या स्थितीर पावलां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला देखून आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा नितीवंतपणाचो मुकुट तूं नितीन जियेलाय सतान जियेलाय देवाच्या खुशे प्रमाणे जियेलाय तो मुकुट तुजे खातीर तयार दवरलेलो आसा खंय सर ते सांगता खंय सर हो मुकुट नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात नितीचो मुनसुबीदार म्हणटात तो सोमी जीवन जाल्लो तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो त्या मुकुटा खातीर त्या किरीटा खातीर तुमी वावरीस जाय देखून तूं आतां पाटी आयच्या दुसऱ्या वाचपाक कोलोसकारां पयल्या पासून हें आमच्या मतींत आसा जाल्यार म्हाका तो करो जायचे न्ही ह्या संवसारांत पदवी अधिकार स्थान मान कोलोसकारां पयल्या पत्रां वचो 3 वळी 1 क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार देखून ह्या जिवन जेजूस आमी जियेता जाल्यार तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा देखून भाव भयणी उडोवली सांगलें भावान वो संवसार कोयर सांपावल म्हणटा न्ही वो संवसार कोयर आमी ह्या संवसाराक चिटकाल्या देखून आमच्यो कितें म्हणटात आमच्यो गरजो सडल्यात आनी वाडल्यात कोण जेजूक चिटकोन रावल्यात तांकां गरजो नात भाव भयणीनो कोण खरेंच जेजूच्या मोगांत आसात जेजूक वळखून आसात त्या जिवंतपणाचो भरोसो दवरन तें जिवंतपण सोडूंक कुशी व्हरून आसात ते ह्या संवसार खंडीत चिटकोन जियेनात खानाक या जेवणाक या न्हेसनाक या जाग्याक या भोवंडेक या खंयच्या संवसारी दाबाजांक 3 दीस जावन आमी हांगा आसा वय सकाळ सांज सर वय कितें आमकां कितें म्हणी चिंतना आयली संवसाराची बायली म्हाका येवनात येनात कित्याक म्हळ्यार आमचें गमन हांगा आसा आमचें गमन आसा त्या जिविताचेर आनी तें जिवीत आमी हांगा संवसारांत जिवन आसतना जोडलां तर हांवें सांगलां न्ही जिवीत संवसारांत आसतनाच हांवें जोडलां जीव सगळ्यांत आसा की ना पूण जिवीत आसा जिवीत कोण दिता कोण दिता देखून हें जिवीत जिवंत जेजू दिता जिवंत जेजू ते हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां आतां आयका थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तू गमन दिनासतना खंय बसून आसा जेजू आतां खंय आसा देवाच्या उजव्याक बसून आसा संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूंक चड मोन दिया देखून भाव भयणी देवाचे उतार परत तुका आनी म्हाका आमकां उडासा काडटा संवसारी वस्तूंक गमन दिनाका देखून ते सोडून वेचे वस्तू कितेंच व्हरूंक शकना आमी संवसारा संबंद जाले कितेंच व्हरूंक शकना आमी देखून चड गमन दिनाकात आज तुजें कितें आसलें तें फाल्यां आनी एकल्याचें जातलें वय की न्ही आमचें जातलें गे आमचें म्हणलें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येताना आमचेंच म्हणलें कांय हांगाना ह्या संवसाराक येताना खाली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरूंक कांय ना खाली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरूंक कांय ना व्हरूंक आनी कोण ह्या संवसाराक चिटकोन रावला धन रावला ताका वचोंक कस जातात भाव भयणी कितले जाण आसात तांकां मरोंक नाका आमी बरें आशेता न्ही कोणा बरी सांपावला बरी सदांच जेजू सवें आसूंक ताजे सवें रावंक सांपाल म्हणटा न्ही गी रोमाकारां बरोवन आवस्वर 14 आनी वळ 8 रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच हांवें जायते फावटी तुमकां सांगलां एकादाळा म्हणजे आतां सोम्याच्या सेवेंत आसल्या आनी थोडो काळ सोम्यान दिल्यार कित्या खातीर तो वेळ आनी जायत्या जाणांक
सोम्याची वळख दिवया म्हणून, नाही या संवसारात भोवन खावन जेवन मजा मारया म्हणून. आणि ना येतोळ केल्ल्या 7th तो तृप्त जाला तर सोम्या हांव तयार आसा. तो मुकुट तो कुरो तुवें तयार करून दवरलो स्वीकार करूंक. तुका जायते सांगलां आमी फोंडाक लागीं न्ही, आमी देवाक लागीं, आमी सर्गाक लागीं. आमचो देव खंय आसा? आमचो देव खंय आसा? आनी देवाक वळखनातल्यांचे देव खंय आसात? मार्गार आसात. देवाक वळखनातले तांच्या देवाक मार्गार सोदतात. बीदी बीदी हल्ली देखून तो आमचे गमन वयर सकला न्ही. खंयच्याच मनशान केल्या खंयच्याच देवळांनी जावं दी या मुर्त्यांनी जावली इमाजे कितें सकला आसा तातूंत खंय सरी तुका देवाची वळख जावची ना. देखून तुजें गमन वयर. कीर्तन 115 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा सांगा ऐका. Psalm 115 verse 1 and 2. आमकां नाही सरस्परा, आमकां नाही बगार तुझ्या नावाक फावो कर महिमा. कोणा महिमा जायची? आमचे गमन त्या सरकारच्या वस्तूंचेर आसा जाल्यार आमी देवाक महिमा दिता, ताका उंचू बारता. हाजे पयलीं कितले फावटी तुमच्या उडासाका वाडला. ताका उंचू बारतना तो आमकां ताका उंचू बारला देखून ताका सत म्हणटल्यांक तो उखलून व्हरता. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्या कितें वळव. आतां मास John 14:2 हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो. खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. ऐका, म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस. हांव आसतलो थंय, तुमी आसच्याक. हांव आसतलो थंय. आतां जेजू खंय आसा म्हणलें तुका खच्चीत जायची, खात्री जायची. जेजू खंय आसा? संवसारांत आसा की सरकार आसा? तरी हांव आसतलो थंयसर तुमी आसच्याक. जिवंत जाल्लो जेजू वडोली आमी ऐकलें, ताका उखल न्हू वेला आनी बापाच्या गोपान ताका बापाच्या उजव्याक तो बसला वय मू. तर खंय हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तो आपोवन व्हरतलो. कळलें बाग बेळ्या न्ही. देखून तें कांतार आमी केल्लें. साबर आसात कुडा बापाच्या घरा, सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. संसार जिवीत शाश्वत नाही तरी संसार तुका कित्याक जाय. संसार जिवीत शाश्वत नाही तरी संसार तुका कित्याक जाय. सरगार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससाय. साबार आसात कुडा बापाच्या घरा, सकडांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगी सामका पावोंक आसा सर्गीच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. ससनाक आमी जियोंक आसा. ससनाक आमी जियोंक आसा. ससनाचें जिवीत थंयसर. देखून आतां वाच दुसरी वळू. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोन दिया. सर्गीच्यो वस्तू कितें जावन आसात? सर्गीच्यो वस्तू कितें जावन आसा? सरकार कितें आसा? देवाची वस्तू म्हळ्यार कितें? देव कितें दिवन आयला जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां? हो संवसार तुमकां समाधान दिना. कितें दिता? कोण दिता? खंय जावन आयलां तें समाधान? जेजू संवसाराक आयल्या वेळार शांती देवन आयली संवसाराक वय मू. समाधान देवन आयलें वय की न्ही. उजवाड वय की न्ही. जिवीत वय की न्ही. सर्गीच्यो वस्तू म्हळ्यार येवपून जाय ह्या भावा भयणीनो. स्वता रुपार, निती रुपार, मोगा रुपार, आत्म्या रुपार, उजवाड रुपार, कृपे रुपार, शांती समाधान रुपार, जानवाय रुपार, दैवीक सक्ते रुपार, दैवीक ध्यान्या रुपार. यो सांगते आमी. ही जावन आसा ग्रेस काय. ही ग्रेस काय जोडा. संवसारी ग्रेस कायक मोल ना. ह्या ग्रेस कायक कितले पयशे दिवन शांती जोडी आहेत की सांगा.
10 करोड दिल्यार शांती मेळटा, मोग मेळटा, कृपा मेळटा, जानवाय मेळटा, भलायकी मेळटा. ही पळय सर्गीची देणी भाव भयणीनो, उत्तम देणी सर्गांतावन येता. देखून त्या देण्याचेर तुमचे गमन दवरा. कित्याक तुमी मेल्यात, आमी मेल्या संवसाराक, आनी तुमची जिणी क्रिस्ता सोवे देवा थंय लिपोवन आसा. आमचे जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्ता सोवे एकवटल्यार मात्र आमी देवा थंय आमी एकवटता. जेजू सोवे एकवट नासतना बापा सोवे एकवटूंक साध्यच ना. भियेनाकात. जेजून म्हणान जोवांच्या वांजेलांत 14 आनी 23 ताजो मोग करतले, ताजे उपास पाळटल्यार मात्र जेजूच्या एकवटांत आमी येवन मागीर बापाच्या एकवटांत आमी वचूंक साध्य जाता. ऐका जॉन 14:23. जेजून ताका जाप दिली आनी म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता, कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा. पयलीं जेजू मोग करूंक जाय, ताजे उतार पाळूंक जाय. आनी त्या दाळा तो म्हजो बाप तसो मोग करता. त्या दाळा बाप तुजो म्हजो आमचो मोग करता, नाल्यार मोग करिना. ताका धाडलेल्या सत मानलेल्या वेळा मात ताका मानवाची करणी. हांगा पाटये जो सांजेला 6:29 कितें म्हणटा, जॉन 6:29. ताका ताणें धाडलेल्याक म्हणजे जेजूक तूं जेन्ना सत मानताय त्या दाळा मात ती ताका मानवाता ती करणी म्हणटा देवाचें उतर. ऐका जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय, हिस्स ताका मानता ती करणी. तरी आमी जेजूक सत मानचे म्हळ्यार काल संवसाराक आयिल्ल्या जेजूक गी आतां मायमेवंत जाल्ल्या पुनर्जीवन जावन सर्गीच्या रासांत देवाच्या हजरपणाक आशिल्ल्या खंयच्याच जेजूक आमी सत मानचे आनी त्या जेजू आमी मोग करचे, त्या जेजूचे उतार आमी पाळचे. तेन्ना आतां हांव कितें म्हणटा देवाचे उतार, म्हजो तुमी मोग करता जाल्यार म्हजे उतार तुमी पाळटले. आतां तेन्ना म्हजो बाप तसो मोग करता, बाप तुजो मोग करता, आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. पळय न्ही भाग, आमी दोगी येवन ताचे थंय बिडार करतले. आज जेजू शिवाय आमी बापा सो एकवटाना. जेजूस म्हणान हांव म्हणजे मारिफात गेल्या शिवाय जायना, कोणाकय जायना, कोणा वरवीं जायना, खंयच्या मनशाक जायना, खंयच्या धर्मासो खंयच्या कर्मासो आसूं दी जायना. देखून कितें वाचलें तुवें, आमचें जिवीत क्रिस्त आसोवें, आमचें जिवीत जावन आसलेलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जाता त्या वेळार तुमी ताच्या सांगाता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्या. पळय जिवंत जेजू ते आमी जिवंत उठल्या तर आतां आमी ताच्या जिवंतपणांत भागीदार जातले मात न्ही, ताच्या महिमेंत आमी प्रत्यक्ष जातल्या. देखून वडल सांपावलो म्हळें तो महिमेचो कुर्रो. आतां आमी देवाक जितली महिमा दिता आमी देवासून एकवटलेलो वेळ त्या महिमेंत आमी भागीदार. ते आमकां कोणशा दवरतले गी, आमकां कोणशा दवरतले गी, त्या सर्गीच्या राजांत देवाच्या महिमेंत आमी. देखून सांगलें राज सर्गीचे देवा बापाचे परजळीत ते सवीत मोतयाचे तयार केला आमकां देवान मोगान ते शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वांचे. या तुमी वेसून काडल्यान बघा तुमी संतस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वत्या संतसान अधीन दिला तुमच्या वडताच्या मोगान. या तुमी वेसून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वरत्या संतोसाक अधीन दिला तुमच्या. 1000 वर्सां पयलीं उगडापीन जाल्लें सता म्हाका देवाचें राज म्हळ्यार कितें, सर्गीच्या राजांत कितें आसतलें. बेंबीरांत ना सर्गारांत कंत दोकोना देवा लज तुका भोगची ना थंय सर्वां हुजी पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मा. बेंबीरांत ना सर्गा राजार कंत दोकोना देवा मुखार लज तुका भोगची ना थंय सर्वां हुजेर पिडा शिडा येवची ना तुका वयल्या मळबा. या तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां त्या संतोसान दिला तुमच्या वडताच्या. देखून आजच्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जाल्यार हें भाग मनीस जाल्यार एकल्याक
खाली क्रिस्तावांक मात्र म्हणजे चिंते नाका देखून ताईच्या पहिल्या वाचपांत आमी आयकता धर्मतांच्या कृत्यांत आनी आवस्वर 10 वळ 34 तावन 40 आनी 3 पर्यंत Acts chapter 10 verse 34 to 43. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. सारकें का सर्वांचो देव एकलोच ओगी विंगड आसा सांगा. मनशांक मनीस जाल्यार हर एकल्याक देव सर्वांचो तो बाप सर्वांचो तो देव वय मो वास एफेसकारां बरयल्या पत्रांत वचवर 4 आनी वळ 4 तान 6 Ephesians chapter 4 verse 4 to 6 वास. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं देखून तुका म्हाका आमकां हांगा आसल्या हर एकल्याक बरवसो एकच ताच्या जिवंतपणाचो बरवसो. आमी जिवंत जातले जिवंत उरतले म्हणलो बरवसो आनी एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट एकच कूड जाल्यात. एकच कूड जेजू सोमे आमी एक वटलेल्या वेळार आमी जातो एक कूड आनी तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकलोच सोमी एकच जिवन जाल्लो जेजू तुजोय सोमी म्हजोय सोमी सर्वांचो सोमी सगळ्यांचो सोमी आनी एकच भावार्थ एकच भावार्थ देखून आनी भावार्थ म्हणल्यार उपरांत पळया आमचो भावार्थ तिरुराज भाव म्हण न्ही ह्या संवसार मनशां बरी हर एक वर्स बदलता. म्हाका समजना न्ही जाय की म्हाका समजना तो जल्मता जल्माल्या उपरांत ताका परतून व्हड जाल्या उपरांत हे पळय मिसाची मांडावळ न्ही हर एक वर्सा ताका बाप्तीम दितात. कोणाक जेजूक पळय न्हय हर एक वर्सा ताची पुराय तुमी पळया हर एक आयताराची लितुर्जी पळया हर एक वर्सा ताका कितें म्हणटात केल्लेंच ना तो जाला संपून कांयच्या आमी वाचल्या तें एब्राहिम बरयल्या पत्रांत आवस्वर 5 वळ 9 काल आमी वाचलें तें हिब्रूज चॅप्टर 5 वर्स 9 संपून कांयच्या शिकाराक तो पावला ऐका आनी संपूर्ण कांयच्या शिकाराक ताका उबारतस संपूर्ण कांयच्या शिकाराक ताका उबारतास ताचे उतर पाळटल्या सोमेस्तांक आतां ऐका ताजे उतार पाळटल्या सोमेस्तांक हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आनी काले कातोलीक आनी पेंतेकोस्त आनी कोण वो कोस्त तो कोस्त म्हणलें ना तें सोडा तुमी ताजे उतार पाळटल्या सोमेस्तांक ससनाच्या तारणाचें कारण तो जालो. ससनाचें तारण ताच्या जिवंतपणांत आमकां भाग ताच्या जिवंतपणांत तुका आनी म्हाका आमकां भाग खंयसर तो आसा थंयसर हांव आनी तूं आमी सदां काळ ताजे सवय आसच्याक ससनाच्या जिवितांत तारान जोडच्याक तो जालो कारण. देखून तो देव पक्षपाती न्ही तुजो देव म्हजो देव आमचो देव सगळ्यांचो देव एफेस घरा मुखार वास सर्वांत तो कितें वाचलें एकच सोमी एकच भावार्थ एकच पविस्नान. आज आमचो भावार्थ एक आसा गी एक एकल्याचो एक नमनेचो भावार्थ थोड्यांक हातेर भावार्थ ताचेर भावार्थ जिवन जाल्यार जेजू थंय तुका जिवंतपण आसा तुका ससण्याचें जिवीत आसा म्हणलें तें बोतीन दवर तूं जियेता तर त्या जिवन जाल्यार जेजूक स्विकार करून तुजो सोमी म्हणून सोडवंदार म्हणून रचणार म्हणून मात न्ही एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सगळा प्रास्तो व्हरतो तो देखून भगिनी हें सत कळीत जाल्यार पण दुसऱ्या कोणाय मुखार हाडूंक ना मुखार हाडचेंच न्ही कितेंच हाडचें न्ही जेजू व्हरतो म्हण कळ्ळ्या उपरांत हांवें सांगलें न्ही गोडोल ताणें वापरलेल्यो वस्तू आमकां गरजेच्यो न्ही गरजेच्यो सांगा ताणें कितल्या तें 100 मांड्या न्ही उदक बरें येयलें आनी उदक आसलें ते 100 मांडे आतांय दवरल्यात आतांय थोडे वचून आपडटात ते गरजेचें गे देखून तो आयका सारकें समजून घेया कितें म्हटलें सर्वांचो तो बाप सगळा प्रास्तो व्हरतो तो सर्व मुखांत वावुरता. देखून भाव भयणी केवळ चिंते नाका तो हाजे मुखार ताजे मुखार तुवें ताका सत मानल्या तुजे मुखांतरी तो वावरूंक खुशी व्हरता. आज तुजो भावार्थ आज कितें जाला अस्कत जाला देखून तूं कोणाचेर वनवंजी येताय आज तुजो भावार्थ जेजूचेर जाल्यार कालेकलो भाव धांवन आयलो म्हाका भिरांत दिसता फादर काल्याक भिरांत दिसता न्ही तांणी वॉयस मॅसेज धाडल्या म्हाका शिराप घालतीत म्हणून अरे तुजो भावार्थ तांचेर गे तुजो भावार्थ जेजूचेर हांवें म्हज्या जेजू घट्ट धरला जाल्यार हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें न्ही दोगां आयिल्लीं एकलो चेडो आनी चेडू आमच्या आवय बापायन आमचे शिराप घाला फादर आमी जायत्या वर्सां दोन एकामेकाच्या मोगांत आसा आमी हाळे काजार जावन आसा पूण आवय बापायन शिराप घाला
हांवें सांगलें आवय बापाय वय तांणी शिराप घाला वय पूण तुमी जेजूक वळखतात की जेजू सत मानतात तुमी भावार्थांत आसात की जेजूक तुमी घट्ट धन रावल्यात की कोणाचो शिराप तुमचेर पडना कित्याक आवय बापाय व्हरता थिंगी देव व्हरतो आं पयलो कोण सगळ्या काळ जमाना सगळ्या तुमी ताजो मोग करता जाल्यार कोणाचो शिराप तुजेर म्हजेर आमचेर पडना भियेनाकात कोणाचो शिराप पडना आसलो सगळो लोक तुजेर थिंपी उडोनी जेजूचो शिराप पडलो की बरला तांणी सगळ्यांचे शिराप घालात घरां बरल्या पत्रांत अवस्व 3:13 सांगता सगळ्यांचे शिराप ताणें आपणाचेर घेतले आसले पळय दिया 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 म्हणलो ऐका गलेशियन चॅप्टर 3:13 आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्या ताणें सोडयल्या देखून जेजू घट्ट धरल्या उपरांत कोणाचे शिराप तुका म्हाका लागनात पयलींच्या रितीर मंदिरांत आसून एकली ते इंटरसेशनांत बसताली तिका देवत आनी म्हातारी प्रायवंत तिका कोणी नाटले ती विधवे आसली आनी सकाळीं आयल्यार सांज म्हणसर मागण्यांतच आसताली ती आनी बरें करून बारीक जेजूच्या मोगान बरलेली एक दीस म्हजें अशें येता जेजून म्हाका दाखयलां फादर तुमच्या तुमकां तेगांनी माट केलां म्हणून कोणे म्हाका तेगांनी आतां तुमी खंडीत पाती येता त्या वरून तुका थंय भायर घाल्लो म्हणून खंडीत हांगा थोडी आसली पाती येतात तिणें सांगलें हांवें सांगलें आसले सकट म्हाका माट करून दी कांय फरक पडना म्हणे त्या गाणी न्ही आनी कोणाक माट करूंक आसा करून दिता म्हाका कांय माट केल्ली बोशे माठ्यान गेल्यात हांव आनी घट्ट आसा सोम्याच्या हातांत बोशा थिंग गेल्यात माती जावन गेल्यात आनी वेतात हांगा कितें वाचलें गलेशियन 3:13 आमचे पासत शिरापलेलो जावन क्रिस्तान आमकां नियमशास्त्राच्या शिरापांतली सोडयल्या ताणें आमकां खाल्यान सांगलें सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका सोडयले मानाच्या इजाता जेजून म्हाका बेश्टेच लोक तुमकां बेश्टयता भाव म्हयनो देवाच्या उतरांचेर तुमचो भावार्थ तुमी घट्ट धरल्या कोणें कांय केल्या बेश्टयल्या कांय फरक पडना हांवें सांगलें घट्ट निट्ट फिट्ट 30 वर्सां जावन कितल्या जाणांनी बेश्टोवंक पळयलें तांचे बेश्टोवणेचेर की म्हजो भावार्थ ह्या कोणी साला दिली अशें जालां म्हणटा म्हजो भावार्थ की हांवें कांपाचें आसलें त्या म्हाताऱ्या मायन सांगता न्हू तुमकां त्या गाणी माट केला फादर म्हणटाना कोणा घट्ट धरला आं देखून तो व्हरतो आनी सर्व मुखांत वावुरता आतां देखून चिंतेना काले फादर जेरी मुखांत वावुरता म्हणून जिवंत जेजूक तूं सत मानता तर ताणें बसयलेलो तो पवित्र तुका देण्या रुपांत ताणें दिला तर तो तुज्या मुखांत म्हज्या मुखांत हांगा आसल्या जायत त्या मुखांत तो वावरूंक कशी व्हरता पूण तुजो भावार्थ कितलो म्हणलें तुकाच तूं विचार भावार्थ कोणाचेर म्हणलें तुकाच तूं विचार त्या भावार्थान तूं कितलो धड रावलाय थीर रावलाय घट्ट रावलाय म्हणलें तुकाच तूं विचार तेजा मातो तुज्या मुखांत तो वावुरता आनी सोमेस्त तेंची येता देखून व्हडलें जेजू म्हण हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात जिवंत जेजू आमचे थंय जियेता पवित्र आत्म्या रुपार ताणें कितें म्हळें हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां एक वास जो आसा वंजेला वचो 14 आनी 16 आनी 17 जॉन 14:16-17 तवळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवय सदां काळ रावतलो तुमचे सवय देखून हांव जियेता तुमी जियेतल्यात म्हणल्यार अर्थ तो पवित्र आत्मो तुका देण्या रुपार दिला जाल्यार तुमी जियेतल्यात जेजू तुमचे थंय जियेता कशें सांपावल म्हणटा न्ही गेलात घरां बरोवन अवस्व 2:20 गलेशियन चॅप्टर 2:20 क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार क्रिस्ताच्या एकवटांत हांव आसा जियेता देखून क्रिस्ता सवय म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता पळया न्ही पुनर्जीवन जाल्लो जेजू न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हळ्यार संवसारांत आसतना तो जियेल्ल्या बरी सता रुपार आत्म्या रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार कृपे रुपार शांती रुपार समाधान रुपार जिविता रुपार काकुलते रुपार खालत्यापणा रुपार सादेपणा रुपार भक्तीपणा रुपार देवासपणा रुपार तर पूण म्हळ्यार समजता तुमकां बरें पण सगळ्या बऱ्या पुणांनी तो तुजें जिवीत भरता आतां ताजो हजरपण तुका कळटा वय जेजू म्हजे सवय आसा देखून म्हाका हांव संवसारी मोगाक अशें ना जेजू म्हजे सवय आसा आमी म्हजी शांती होगडावंक ना जेजू म्हजे सवय आसा हांव खंयच्याकी भियेना
जेजू म्हजे सय आसा देखून म्हाका फाल्यांची कंत ना. जेजू म्हजे सय आसा देखून आयदोळ जाल्ल्या भशेन म्हाका कांय फिकीर ना. आज अशें जायचें तुजें जिवीत म्हळ्यार अशें. नाजाल्यार फाल्यांची कंत, आयदोळ जाल्ल्याची कंत, आनी कोण कितें म्हणटा कोणला म्हणलें भिरांत ना. जेजूच्या एक वडा जाल्ल्यांक भिरांत ना. आतां फाटी हेच्या पयल्या वाचपाक. देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार. देवाचें उतार हे सांगलें उतार पेद्रून भाव भयणीनो. पेद्रून जेजू उपरांत सभा चलयल्ली कोणें? जेजूचें मिसांव मुखारसून व्हेल्लें कोणें? पेद्रू. वय मग तुज्या हातांत हांव चावयो दितालो म्हूण ताका अधिकार दिलो वय की न्ही. मुखेलपण घेतिल्लें कोणें? आनी तो पेद्रू सांगता कितें सांगता? तो खंयच्याय वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. कोण मानवता? जो कोण देवाक भिवून चलता. हें गरजेचें. देवाक खऱ्या निजा देवाक भिवून चलता आनी सारकें तें करता. आनी कितें देवाच्या नदरे प्रकार या दिश्टी प्रकार सारकें आसा तें करता. तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार. आतां सारकें वैगिनीक कशें कळटा तुका आनी म्हाका? माप कितें? जेजू. तुवें उलोवचें सारकें गी, करचें सारकें गी, तुवें जिवीत सारकें गी म्हणलें. माप कोण? जेजू. सरी करचें कोणाच्या जिविताक? सरी करचें कोणाच्या उतराक? सरी करचें कोणाच्या करण्याक? सरी करचें कोणाच्या कामाक? जेजूच्या. उडा सांगलें न्ही गी ताणें धाडलेल्या कोण ती ताका मानता ती आयकलां मू. जेजूक मानचें म्हळ्यार जें कितें जेजू जियेला जेजून केलां त्या प्रमाणे जियेल्यार केल्यार देवाक मानवता सत मानून. तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. देवाचें उतार सांगता खंयच्या वंशाचो, देशाचो, आनी खंयच्या सभेचो, या खंयच्या धर्माचो, खंयच्या जातीचो, खंयच्या कुळयेचो, खंयच्याय पंगडाचो जाल्यार देवाक मानवता. सगळ्या मनशाकुळाचो सोमी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मारिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक परगट केली ते तुमी जाणात. शांती मेळटा जेजू मारिपात मात्र न्ही आनी कोणाय मारिपात. देखून हांवें ती सीडी काडली. शांती दिता देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती दिता शांती तुका मेळ. देव दिता शांती तुका, जेजू दिता शांती तुका, पवित्र आत्मा शांती दिता शांती तुका मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. शांती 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 सर्गीच्या राजात हांव ती वाळटा. शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा. जेजू थंय ती शांती लाभता आनी कोणा थंय. जुआवन स्नान परगटलें त्या उपरांत गलिलियांत सुरू जावन आख्या जुदेयान कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. जेजूचें जिवीतच पेद्रू मुखार दवरता. सगळें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नजरेच्या जेजूक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांती तुमी आयकलां. आनी पळय कोणा विशयांत उलयता. ओ पेद्रू कोणाक मुखार दवरता? ओत्तू पेद्रू पंडासशीं गेल्लो पेद्रू, जुवांक सांगाता घेवन गेल्लो पेद्रू कोणाक मुखार दवरता? कोणाचें जिवीत मुखार दवरता? तो पोंड गे, पोंडांतल्यो वस्तू गे, कितें कोणाक? जेजूक. मागलेल्या जेजूक, पवित्र आत्म्यान भरलेल्या जेजूक. त्या जेजू मुखार देवान कितें केलें ती महान कृत्यां आयका. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देवसराचे पदवेकाल आसलेल्यांक बरी करीत गेलो. तो सगळ्यांक मात्र न्ही देवसराच्या पदवेकाल. आतां वायट करता कोण? देवाच्या पदवेकाल आसलो कोणी वायट करता गे? कोण वायट करता? कोण? देवसाच्या तांकां सयत बरें करून गेलो म्हळ्यार देवसाराची कामां ताणें नाश केली. जेजू आयिल्लो कित्याक? जुवांचें पयलें पत्र वचप 3:8 जेजू संवसाराक आयिल्लो उद्देश कितें आयका. 1 John chapter 3:8. जो कोण पातक करता तो देवसर असो कित्याक देवसर सुरवेर तावन पातकी. देवसराची कामां नाश करूंक म्हूण देवाचो पूत आयलो. देखून आज बाबा देवसाराची कामां नाश जाता जेन्ना जिवन जाल्ल्या जेजूक तूं परगट करता देवसार तरता. तूं आनी कितें जेजूक सारूंक कळोन आसा आनी कितें जेजूक तें पोंडांत दवरना आसा म्हळ्यार देवसार कांय तरना. देखून काल आमी नियाळ केलो जैत्यवंत जाल्ल्या जेजूचो वय मू
होय की नाही. जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोजे जैताची वाट. देवान देवसरा सांगले मोजे तावन देवान देवसरा सांगले मोजे तावन म्हाका आज जय जैतेवन जाल्लो जेजू थंय मैमेवन जावन पुन्हा जिवंतपणांत भागीदार जावन आसा. त्या जेजूचो उडास करतना सैतान तरतरता. कित्याक ताका तें भाग ना. परत्यान पुन्हा जिवंतपणांत भागीदार जावचे एक भाग सैतानाक केदिंगस देखून ताका खंय लोटून घाला पाताळान लोटून घाला. देखून सैतानाच्या कामांत कितें म्हण वाचलें न्ही सैतानाच्या देवसराच्या पदवेकाल असलेल्यांक बरी करीत गेलो. तांकां सोडयलें ताणें आनी बरें करूनच गेलो. कित्याक देव ताच्या संगत आसलो. पळय न्ही हें गरजेचें. जिवंत जेजू तुजे सवय आसा म्हणटाना कोण तुजे सवय आसा. सर पदवेदार देवूच तुजे सवय आसा. बाप आनी पूत दोगूय तुजे सवय आसात. देखून ताणें सांगलां हें सत आमी मानून घेता. जिवन जाल्ल्या जेजूच्या एकवटांत आमी आसतना बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोसांजे बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. दिसभर न्ही रातभर न्ही वर्सभर जिनीभर बांबय न्हू भिरांत ना. ह्या जेजूक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरन ताचेर आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास दवरून जियेत आसतना भिरांत ना. आनी सुदैवाच्या गांवान आनी जेरुसलेमान ताणें केल्ल्या सर्वाची आमीच साक्षी. देखून आमी जायचे साक्षी. हे शिस्त जाले जेजून केल्ल्या सर बरेपणाचे साक्षी न्ही. आतां आमकां जिवंतपणाचो भरोसो कोणें दिला. जेजून खुद्द दिवन दिला गे. तो अनुभव कोणें जोडलो ताणें दिला वय मू. शिसा मुखार वय की न्ही. जी आतां मरी मागदलेनाक तो अनुभव जालो वय की न्ही. शिसांक तो अनुभव जालो ताणी तो हेरांक दिलो वय की न्ही. आतां तुका तो अनुभव जावंक ना जाल्यार तुवें हेरांक दिवी येत गी जाल्यार तें जाला गी. आमी दिना जाल्यार जाला गी जाल्यार आमी ओके रावना. ते जिवन जेजूक आमी साक्ष जाता. ह्या जिवंतपणाचो भरोसो आमी हेरांक दिता आनी त्या खातीर आमी वावरता. आज आमी पळयता सबार जण खाली मरणाच्या तणीर आसल्यार तांकां खाली जीव जीव वाचोवंक पळयता शिवाय आत्म्याची बाचावी जोड दिवंक कोणूच पळयना. आज तुवें आनी हांवें आमी जोडून दिचें कितें. आतां कोणाय की आतां पिढा येवन दी कलें जावं दी पूण तो जेजूच्या एकवटांत आसा जेजूच्या मोगांत आसा ताच्या जिवंतपणाचो भरोसो भावटपाती विश्वास दोन जीवन आसा ताका मरणाचें भंय आसा. तो राखून रावता खंय सुटका जोडूंक ह्या बांदपासांतलें ह्या मरणाच्या न्ही. आमी वाचता न्ही जन्माच्या बुकांत तुका देवान मरोंक रचला गे तुका अमर जिविताक रचला. जन्माच्या बुकांत अवस्वत 2:23 आनी 26 ऐका. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24. कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो. पूण जायत्यांक हें समजना. आतां पिढेंत वळवळतल्यांक आतां मरणाच्या तणीर आसा म्हणटल्यांक हें परत तांच्या मतीक येना. म्हाका उतरावण वचोंक आसा. आमी ह्या शेळयेक घट्ट धरलां. ह्या शेळयेन म्हाका नितळ केलां. खंयची ती शेळी जेजूच्या आमले रक्तान म्हाका 2 ताने नितळ केलां वय मू. हाज्या पयलीं हांवें तुका दाखलो दिला हांव तयार आसा कित्याक हांव नितळ जाला म्हणून एकलो भाव. ताका हांव हें दिल्लें दाखतर म्हणलें 48 hours. 48 hours म्हणटाना त्या भावान आपल्या बायलेक दिल्लें उतार दिल्लें धैर्य. हांव तयार आसा कित्याक हांव नितळ जालां. आज कितल्या जाणांक असो एक आमी हांव सांगता म्हज्या ह्या मिसांव म्हाका जायत्या जाणांक अशें तयार करूंक हांव कशी व्हरता. कित्या खातीर आमकां रचलां. देवान मनशाक अमर जिविता देवान तुका आनी म्हाका आमकां अमर जिविता खातीर रचलो. आपल्याच सायंबाच्या सारक्या रुपाचो ताका केलो. देखून नाका तुका अमर जिवीत. तरी त्या अमर जिविताक आमी हेरांक तयार करया. ससण्याच्या जिविताक आमी तयार करया न्ही. पोंडाक ताज्या आतां आस्पत्रेंत ताका खंय मॉर्चरींत खंय व्हरचें तें पुराय गरजेचें न्ही भाव भयणी न्हू. हो भाव मरच्या पयलें अंतरच्या पयलें ताका अमर जिविताक तयार कर. जेजूच्या न्ही एक हें दी तो धाकलो दी. त्या दोगां सोरां पैकी एकलो जेजूच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोगां सोरां उमकळायले वय मू. एकल्यान कितें म्हळें तो देवाचो पूत जाल्यार तुकाय बचाव करें आमकांय. पूण आनी एकलो कितें म्हणालो आमी जाल्यार आमच्या पातका खातीर शिक्षा भोगता. ताणें कांयच वायट आनी तो जेजू कितें म्हणालो तूं तुज्या
राजान तेस्ताना मुजई ताका बाबतीन दिल्लो गी त्या स्वरा बाबतीन दिल्लो गी क्रिस्मू दिल्लो गी ताका दोतोन शिकयल्ली गी ताका क्रिस्तांव केल्लो गी सांगा ताका सभेन दवरलो गी हां पूण त्या घडये खंयच्याय कास्ताचो तो जावं दी खंयच्या वंशाचो जावं दी देवाक भियोवन चलतल्याक तो भियोवन चल्लो गी ना त्या घडये आनी जेजून ताका कितें म्हळें आयच्याच दिसा त्या स्वरात हांव शिका म्हणचें हांवें त्या घडये तो जेजूक उलो मारता जेजू स्विकार करता देखून हांगा तशेंच निमाणे वास मुखार एक कुर्सा रूम कळावन ताका ताणें जिवेशी मारलो पूण तिसऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टीक पडोवंक निर्मिलें न्ही उठला तो परत्यान परत्यान देवाची उतर सांगता जिवंत उठयला आनी ताका परत्यान परत्यान दिश्टीक पडोवंक ताका लायलें वास मुखार सकड लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच ते नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगता जेवल्या साक्ष ते ह्यो काणयो न्ही भाव भयणीनो कुर्सायल्ल्या जेजूक तांणी पळयला निके पिल्ल्या जेजूक पळयला रितो पोंडी तांणी पळयला उपरांत जिवन जाल्ल्या जेजूक ते भेटल्यात एक पावटी न्ही सबार पावटी आतां मुखल्या दिसांनी तुमकां आयकूंक मेळटा परत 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 ती एरियाचे दर्या तडेर अमावासाच्या वाटेर मागीर खंय ते दारां दांपोवन जुदेवांच्या बियान खीळ घालून भितर बसून आसतना साबार पोटी वयमू देखून ताजे सगळे आमी जेवल्या आनी पियेल्या आनी आतां देवान ताका जिव्यांसो आनी मेल्ल्यांसो निती करता नेमला म्हूण लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या देखून आज तो निती करता मेल्ल्यांसो आनी जियेतल्यांसो देखून आमकां आनीकी अवकाश आसा म्हणून आमी फाटी घाल्यार जायना देखून ही घडी आज आमकां हो अवकाश मेळ्ळा आजूच संपूर्ण तरान आमी जेजूक समर्पीत जावया मात्र न्ही निमाणे एक वाचून काड रोमा घरां भरल्या पत्रांत वसोदा आनी वळणो आज हें सत आमी मानून घेवचें मात्र न्ही हो भावार्थ आमी असो उसारी जाय कसो उसारी जाय ऐका जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं देखून आज देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं उसार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला तो पोंडांत ना ते इमाजेनी ना कुर्सारूम काळोन तो ना तो बेतलेमांत ना तो गर्दनच्या गोट्यान तो ना बाळोक जेजू जावन तो ना ह्या 12 वर्सांचो जावन टेंपलांत सुकलो तो जेजू जावन ना ताका आज देवान जिवंत उठयला म्हण तुज्या काळजांत सतमनशी तूं तुज्या काळजांत अशें सतमनशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली तुका सडवण राखोन आसा ती सडवण जोडूंक तुज्या हातांत आसा देखून जेजूक सोमी म्हूण स्विकार कर ताका मेल्ल्यांतलो उठयला तो जिवंत जाला आनी सर्गीच्या राजान देवाच्या महिमेन तो भागीदार जाला म्हणलें सतमान आनी त्या महिमेन तूं आनी हांव आमी भागीदार जातले हेंच भाग देव तुका म्हाका आमकां ताका सतमानलेल्या सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.